Piazza Youth Association celebrating last of 40 years of Bonera. सगळ्यात पयली हांव पियाजा एसोसिएशन सांचे कॉन्ग्रॅच्युलेट करता. लास्ट 40 वर्सां ट्रेडिशनल फेस्टिवल ऑफ बोनेरा त्या खातीर सेलिब्रेट करता. आणि येदो व्हडलो पावस पडला आसतना सुद्दां येद्या व्हडल्या संख्येन लोक हांगासर बोनेरा पळोवपा खातीर गोंयभरांतल्यान वेगवेगळे कडल्यान हांगासर आयला. आतां जे सॉंग म्हणटाले त्या सॉंगात ते सरळ सांगताले कितें म्हणून तर आमी दिवार आयलँड आमचे वाचुया, ट्रेडिशनल आमचो नुस्त्या वेवसाय आमी वाचुया. हांव खरोखरूच तांकां भुरग्यांक आनी त्या टोटल फ्लोर जो तांच्यांनी तयार केला तांचे मना पासून अभिनंदन करता. आमी दिवार आयलँड आमच्या खातीर जे दिवारकारा खातीर वाचोवपा खातीर आमी सदोदीत कार्यरत रावपाची गरज आसा. म्हाका दिसता बोनेरा फेस्टिवल इज वन ऑफ द ट्रेडिशनल फेस्टिवल जे गोंयांत आमी सेलिब्रेट करता. आनी डिजिटली लंडन आनी बाकी सगळ्या कडल्यानूय बी गोंयकार जे आसा पयली स्पेशली बोनेरा थंय पळयता. त्या खातीर हांव जे वर्च्युअली डिजिटली जे पळयता पळय न्ही तांकांय विशींग हॅप्पी बोनेरा. एंड बोनेरा दिस इज अ ट्रेडिशनल फेस्टिवल ओन्ली एंड ओन्ली दिवारकार जे आसा पळय न्ही पळयता. आमच्या मदीं आसा आमचो बाप राजेश फळदेसाय, तुमचो लाडको आमदार. इट इज ऑलवेज सपोर्टींग फॉर दिवारकार. ओके. आनी ताजी एक इच्छा आसा दोनूय आयलँडाच्या मदीं एक ब्रीज करचो. ओके. दोनूय आयलँडाच्या मदीं ताचो एक ब्रीज करचो. तो तर दोनूय ब्रीज मागता. बट म्हाका दिसता आयलँड जर सेव करतले आसत जाल्यार आयलँड उरपाक जाय. आनी ते आयलँड उरपाक जाय आसत जाल्यार ताजी आजची इच्छा जी आहा दोनूय आयलँडाच्या मदीं ब्रीज करचो. डेफिनेटली म्हणजे दिवारकार आनी वाशे हांच्या खातीर तो ब्रीज जो आसा पळय न्ही तो जाता तितके बेगीन आमी घेता. सरकाराच्या वतीन तो आमी करतले. हांव एडवोकेट सावियो वीच इज ऑलवेज म्हणजे बोनेरा फेस्टिवल करपा खातीर यूथ आनी टोटल सगळ्या गांवच्या लोकां खातीर एकठांय हाडटा. आनी अशा पद्दतीची ट्रेडिशनल बोनेरा म्हणजे आमी सातत्यात म्हणटा गोंयकाराचे युनिकनेस आमकां जे दाखोवपाक जाय. गोंयकार कितें म्हणजे नुस्तें आसतलें, शेत आसतलें, ट्रेडिशनल सगळे बिजनेसीस आसतले हे आमी सांबाळपाची गरज आसा. ते जर बिजनेस सांबाळटले आसत जाल्यार अशा पद्दतीच्या ट्रेडिशनल फेस्टिवलांतल्यानी लोकां समोर ते आमी हाडचे पडटले. म्हाका दिसता आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंटान आमचो डायरेक्टर ऑफ टुरिजम सुनील पंचू हांगासर आसा. तेणे ऑलवेज म्हणजे तो फुल्ली सपोर्ट ह्या फेस्टिवला खातीर केला. कायमचो एज अ टुरिजम एक्टिविटी आनी गोंयचे टुरिजम प्रमोट करपा खातीर हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीची स्पॉन्सरशीप ह्या बोनेराच्या उत्सवा खातीर बोनेराच्या फेस्टिवला खातीर आमी दितले. हांव पळयता की ल्हान भुरग्यां पासून व्हडा पर्यंत म्हणजे दिवार आयलँडा वयलो प्रत्येक मनीस ह्या बोनेराच्या हिंदू आसतलो, ख्रिश्चन आसतलो, मुस्लीम आसतलो सगळे जाण आमी दाखयता आमची युनिटी. आमी दाखयता आमचो एकचार. होच एकचार मेंटेन दवरपा खातीर म्हाका दिसता बोनेरा फेस्टिवल्स हे खूब मोठ्या प्रमाणात सेलिब्रेट जावपाक जाय. आनी ती त्याच पद्दतीन जाता. लास्ट 40 वर्सां इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे फेस्टिवल हांगासर जाता. म्हणून तर सरकार अशा पद्दतीच्या फेस्टिवलाक आमी तेंको दिता. हांव परत एकदां हांव सगळे जे फ्लोट्स जावपाचे आसा प्रत्येक फ्लोट हो एका पेक्षा एक चड बरो आसा. त्या सगळ्यांक हांव बेस्ट विशीस दिता. आनी परत एकदां हांव हॅप्पी बोनेरा फेस्टिवल टू ईच एंड एवरी वन. दिवारकार आनी जितके पळोवपाक आयिल्ले आसा तांच्याय खातीर हांव खरोखरूच खोस भोगता. आनी तुमकां सगळो तेंको आनी तुमकां सपोर्ट सरकाराचो सातत्यान उरतलो. इकेच सरकार म्हजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.